आयज जी तारा मॅडम आसा न्ही अशें मरे साईबाबाचो भक्त एक प्रिस्ट ऑफ टेम्पल. सो अशें हांवें जवळ जवळ एक 2,000 मरे हांवें बाबाची मरे मुर्ती सगळ्याक जे कोण बरे सोशल एक्टिविस्ट आहा जे कोण कितें काम करता न्ही हांवें भेटयल्ली आहा. तशेंच ही तारा मॅडम एक आनी आमची एक गोंयची एक आयन लेडी शी मरे एक ती सदांच काम करता आनी एक जवळ जवळ 4 वर्सां हांव तिका फॉलो करता. सो एक म्हाजे एक मनान दिसली की ती बरी कार्य करता म्हणून एक बाबाची ती बीन भक्त. तशेंच म्हाका एक दिसलें आतां तेणी सांगलां म्हाका आनी तेजी पयलीं एक बरी तिका संकल्प करून हांवें ताका बरें आरोग्य बरी दिर्घायुश्य दिवन तेजी जी इच्छा पूर्ण जावची म्हणून एक बाबाची तिका हांवें मुर्ती भेटयली आनी सदोदीत तेजी बाबाचे आशिर्वाद आसूं आनी आसतले म्हणून हांव देवा कडेन मागता आनी तिका देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दम म्हाका सांग्यार मरे कुडचड्यारसून मुद्दम म्हाका हांव आझाद मैदानाचेर हांगा आसता म्हूण सदांच मुद्दम म्हाका साईबाबाचो ही मुर्ती हाडून दिल्या. संकल्प करून दिल्या बेश्टीनी. आयकले न्ही तुमी संकल्प करून दिले म्हणटा आनी देवा कडेन मागता हांव की ह्या साईबाबान म्हाजें सोडून दी म्हाज्या गोंयकारांचे जे काम दुख्खान आसा जे त्रासान आसा त्या सगळ्या लोकांचे ताणें बरें करचें तेज्या फाटल्यान म्हाजें करचें हीच म्हाजी इश्ट आसा. हांव खुबश्या लोकांक सांगता सुद्दां की साईबाबाचो जाप करचो. आज हेणें म्हाका अशी भेट दिली म्हणून हांव मनापूर्वक तेंच्या फॅमिलीचे आनी तेजें देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान साईबाबान तांकां बरें आरोग्य दिवं आयुश्य दिवं तेंची भरभराट जावं सगळे अशे गोंयकारांक लागूनय मागता. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक आनी असोच प्रेम तुमी सगळे जाण गोंयकार लोक म्हाजेर दवरता. तेज्या अभिमानान हांव भोंवता अभिमानान सगळे कामां करता आनी तुमकां लागून हांव वावरतलें सदांच तुमकां गोंयकारांक लागून हांव आसतलें हेंच म्हाजी मनांतली इच्छा. साईबाबान सगळ्यांचे सगळी मनाची इच्छा पूर्ण करूं. जय साई. ओम साईराम. ओम साई.